नेगेटिव्ह थिंग्स येता, ऑब्स्टेकल्स येता, सो यू हॅव टू ओवरकम. कशें घेता कितें विश आतां गाय कपडे ट्राय करता आनी अपर्णा सगळी कॉस्मेटीक जावं ज्वेलरी ट्राय करता. दोगांय नाच. एकटे हाडटले सांजचे एकटे हाडटले. कोण ती मागीर सांग तुमकां हांव. आतां सांगता तुमकां कोण ती, मागीर सांगतले. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो आयज आमी खूब जाणां मेळून भायर सरले आई पळय. विशाखा आनी अपर्णा आनी आमी दोगांय. आमी 4 जाणां मेळून व्हडलें काम करपाक वयता. कितें काम करूंक वयता? सो अटॅक. सो आमी न्हू मातशी शॉपिंगेक भायर सरल्या. शॉपिंग म्हळ्यार अशी व्हडली न्हू, जे अशें बारीक बारीक कितें घेवपाचें आहा पळय, ताका लागून आमी आतां भायर सरल्या. आमी पणजे सायडीन वयता, पूण सगळें पणजेच अशें ना. आमकां मदीं मदीं खूब जाणांक कितें कितें म्हळ्यार खंय काम पळय करपाक ऑलरेडी दिला, तांकां तेंची मातशें अपडेट घेवपा जाय. मागीर कामाचेच कितें कितें सामान हाडपा लायला तें हाडूंक जाय. आनी कितें बारीक दिसलें जाल्यार आमी तें घेवपाक सोदता. कित्याक मागीर टायमूय मेळना आनी तिगाय आमी वांगडा मेळना. ते आसल्यार हांव फ्री आसना, ते एकटे आसल्यार दुसरे आसना, अशें जाता. सो ताका लागून आयज आमकां चान्स मेळ्ळो म्हणून मातशें भायर सरलें. आनी वेदरूय बरो आसा, कडकडीत वत येयला, सारकें कडक वत आनी खूब गरमी जावपाक लागल्या. सो तुमकां मागीर दाखयता आमी कितें कितें घेता तें सामान. आनी एक मेन म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक थँक्यू सो मच. कित्याक लागून सांगता, कालच्या व्हिडिओचेर पळय हांवें म्हजो तो प्रॉब्लम शेअर केल्लो उदकाचो. ताका मागीर इतले बरे बरे कमेंट्स केल्या आनी हांवें आजून तांकां रिप्लाय दिवंक ना. पर्सनली रिप्लाय करूं ना, थोड्यांक केला करूं ना. बट थँक्यू. कित्याक म्हणटा की तुमी म्हाजो प्रॉब्लम सारको आपलो प्रॉब्लम कसो समजून ताका रिप्लाय दिली, म्हाका एडवायस केले, सजेशन्स दिले की अशें कर तशें कर. दीस मिन्स अ लॉट फॉर मी. म्हाजे खातीर खूब व्हडली गजाली. कितेंय कर एडवायस दिवं, यूज जावं ना जावं, पूण तुमी दिलें म्हाका. आनी थोड्यांनी अशें जालें की कितें बरें करपाक वयता तेन्ना कितें कितें नेगेटिव्ह थिंग्स येता, ऑब्स्टेकल्स येता, सो यू हॅव टू ओवरकम. कशें करून वाट मेळटली, बरें जातलें, सारकें जातलें अशें खूब जाणांनी म्हटलें. म्हणून ताका लागून हांव खरेंच तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमचें अशें आयकतकूर म्हाकाय तें आतां व्हडलेंशें दिसना. कितें ना कितें जातलें, सोल्युशन येतलें आनी हांव घेया पेशंटली, पळोवया म्हणून सगळें सोडलां देवाचेर. सो थँक्यू तुमकां. चला तर फुडें पळोवया. आतां आमी आतां कितें कितें घेतली ती सद्या लिस्ट मातशी केल्या. सारको प्लॅन असना, कितें कितें दिसता पळय तें गरज आसा जाल्यार घेवन सोडपाचें. चला. सो सगळ्यान पयलीं आमी विशाल मेगा मार्ट हांगा पावल्या. पळोवया आमकां कितें जाय तें हांगा मेळटा जाल्यार आमी घेतली. चड वेळ रावचें ना, कित्याक दुसरे कडेन वचून आनी शॉपिंग करूं या मगो. येस, लेट्स गो. पळयत जाल्यार हांव घेता कितें कितें. विशाखा गाय कपडे ट्राय करता आनी अपर्णा सगळी कॉस्मेटीक जावं ज्वेलरी ट्राय करता. दोगांय नाच. सांगपाक करताली बरें पळय हांगच्यानच काडले जो जालें. हांकां सोदपाक मेळ. हांव भोंवता अशें. बॅग घेवया काय नाका? घेवन गेले न्हू आई, उदक भरून दवरली. घालगा तशें बकेट जर व्हेली न्हू घरा जर व्हेली जाल्यार म्हाजी माय पळय आई उदक भरून पयलीं दवरता. कित्याक आमकां एकूय बालदी एमटी आसना आमगे. लोकांक तरी 3 दीस 4 दीस आसना, कितें आसता. हय सारकें. पळय कितें तर बरी आहा गो, बट ल्हान आसा. फ्रेंड्स हे पळय हांगा कितें चल्ला. हे पळय घरा कडेन कपडे हाडल्या घडी करून. कोणाक जाय सांगा, घडी करून दिता. भाभी फ्रीन दिता हय. कितें म्हणटा ते दिता तांकां. अशें डोनेट करता. हे हांगा मोडलें कितें. सो फ्रेंड्स आमी विशाल मेगा मार्टांतल्यान भायर सरली. खूब गर्दी आसा. म्हळ्यार नवो नवो स्टॉकूय कितें कितें येयला. सो आमी शॉपाचेर कितें लागता तें घेतलें, प्लस मातशें घरा कडेन कितें जाय पळय तशें घेतलें म्हणून आमकां मातसो टायम लागलो. आतां आमी नेक्स्ट पळयता खंय वचपाचें तें. अजून कांय
मेळटा जाल्यार पळयता. सो फ्रेंड्स हांव पळय स्टेशनरीन गेल्लें न्हू, म्हाका कितें जाय आसलें तें आसा खंय तेंचे कडेन गोडावनान आसा, काडपा आतां तांकां मेळना, पयस आहा गोडावन, सो आतां म्हाका मेळोना. सो म्हाका दुसरे कडेन मेळटा जाल्यार पळयता. मडगांव हांवें फाटीं विचारलेलें, तेन्नाच घेवंक जाय आसलें, थंय घेवना. आनी आतां म्हाका हांगा पणजे मेळोना. कितें तें हांव तुमकां तेन्नाच दाखोवंक सोदतालें, बट मेळोना. आतां पळोवया आनी खंय मेळटा जाल्यार, ना जाल्यार मागीर म्हाका नेक्स्ट टायम मडगांव वचून घेवचें पडटलें. एक ड्रॉवर अशें हें घेतला, ते बालदी पळय आहा न्ही तेजेर पडत बालदी स्क्रॅच फाटल्यान. ओके, सो अशे ड्रॉवर्स घेतल्या पळय ती करपाक, आनी तो करपाचो टायमूय वेस्ट, मागीर तें सामान हाडपा जाय आनी हाडून दिवपा जाय, मागीर लेबर आयज येता फाल्यां येयना, असले गजाली चड जाता. म्हणून डायरेक्ट रेडीमेड एक घेतला. आनीक एक ऑर्डर केला हांवें, कित्याक म्हाका सामान दवरपाक जितलें जाय हांव तितलेंच घेतलें. आनी बाकीचे आनी दुसरें म्हळ्यार कितें, ड्रॉवर खंय कितली जाय, ते मिरर लायले शिवाय ड्रॉवर कितली येतली ती कळना, तशें जालां. सो आमकां तेवूय काम आतां फाल्यां म्हटल्यार आय होप ते जातले, मिरर बी लावपाचे. ते फाल्यां जालें जाल्यार तुमकां दाखयतलें. चलात तर आतां नेक्स्ट पळयता आनी कितें घेवपाचें उरलां जाल्यार. कितें अजून च्या मेळूना, मागीर तकली उसोंक लागलें. ते च्या केन्ना मेळटा म्हाका. अपणा सांगता तुवें फ्लास्क काडपा न्ही काय खंय च्या करून, केन्ना टायम मेळटलो. अपणांनी लिफ्ट करून हाडले जाल्यार जाताली म्हाका. तुका खबर आहा मुगो हांव सदां च्या च्या करता म्हणून, तुवें हाडपा न्हू म्हाका. शॉपार एक हाडचाच हय, पडटा. शॉपार एक फ्लास्क, मागीर म्हाका च्या येतली. म्हाका मागीर सकाळचे च्या एकटे हाडटले, सांजचे एकटे हाडटले. कोण ती मागीर सांग तुमकां हांव. आतां सांगना तुमकां कोण ती, मागीर सांगतले. ना घरा कितें खूब कितें हाडला. तिका दाखवू नका बाबी. तेका हें करू नाका, तो मागीर उडकी मारता तुमचे. चावी काडटा पयलीं, ओपन होय. सांगात असतो फ्रेंड्स. आमी पळय कितें सामान हाडलेलें तें शॉपान दवरलें, म्हळ्यार ड्रॉवर, आनी सारकें जालें तें. हांवें कितें केलें म्हळ्यार पळोवया पयलीं एकच, कितें ल्हान व्हड परत हाड व्हर नाका. सो एकदां कळ्ळें की ती सायज सारकी आसा म्हळ्यार आमी जाय जाल्यार आनी हाडूंक जाता. आनी बारीक बारीक कितें सामान आसलें पळय तेंवूय दवरलां. तें सगळें घालतना काडटना तुमकां दाखोवना. आतां मेन फाल्यां कितें टार्गेट आसा, प्लंबरान म्हाका अजून लिस्ट हाडूना, तेका पयलीं रिमायंड करता. आनी दुसरें काम म्हटल्यार ते सगळे पायप बीन घेवंक जाय म्हाका कॉटनाचे. जितले पर्यंत पायप घेयना तितले पर्यंत कॉटन घेवपाक मेळना. ते पायप लावन मागीर मेजरमेंट काडून कॉटन शिवपाक दिवपाक जाय स्पेशल. ते जालें प्लंबराचें जालें. मागीर मिरर फिटींग बीन फाल्यां होपफुली जाल्यार पुरो. सो पळोवया, आनी ते जाले जाल्यार मागीर तुमकां नेक्स्ट ब्लॉगान दिसतले. सो चला तर व्हिडिओ हांगा एंड करता हांव. आनी अपर्ण आनी विशाखाक थँक्यू, म्हाज्या वांगडा फूल हाफ डे भोंवली. आनी लास्टाक तांकां चाट भेलपुरी शेवपुरी खंयच मेळूंक ना. आयल्यान इल्ली दोन आशिल्लो, मागीर बेश्टी च्या घेतली. असो नेक्स्ट टाइम खावया. चला तर फ्रेंड, मेळया फुडल्या व्हिडिओन. तितले म्हणसर बाय.